तेकीदार सपन ही कविता हांवेनूच बरयल्या आनी हांवेनूच उचारल्या. रातीचो पोरमळ फाकलो, सुर्या देंवलो, चोनरी मात नोकेत्रां चकचकतालीं, झाडां न्हिदिल्लीं, मात शीतल वारें ओगीत आशिल्लें. सैमान विसव घेतला तो पळोवन हांवेनूय विसव घेतलो. न्हिदिल्ले कडेन हांव एके वेगळेच सुवातेर पावता. पाचवो गांव हिरव्या दोंगराचो, दोंगर ओगी आशिल्ले, न्हंयो नाचीत गायताल्यो, जानवरां ओग्गी आशिल्लीं, भुरगीं झाडां मुंडार खेळटालीं. तो शीतल गांव नाच जाता, दोंगर नाच जाले, नितळ न्हंयो कचऱ्यान बुडिल्ल्यो, जानवरां नाच जाल्लीं, भुरगीं आतां ते झाडां मुंडार कोयतो तपासतालीं. मळबान उजो खेळटालो, दोंगर रागान फुटले, जमीन आपलें उदक रागान पियेताली, जानवरां पळोवन गेल्लीं, प्राणवाय उणो जालो देखून मनीस आतां कश्टोंक लागलो. दिसतालें एक सपनूच हें, मात तें सगळें खरें आशिल्लें. न्हिदिल्ली कडेन म्हाका कळोन येता हें सपन खरें, कित्याक मनीस झाडां कातरता, न्हंयो जिरयता आनी जानवरांक कश्टायता. मनशां हे सैमा विणें थंय एक मेणाचें बावलें आनी फुडले पिणकेक तो सैम मेळचो ना, तुका तो श्राप, आनी फुडले पिणकेक हो सैम एक सपनूच उरतलें. देव बरें करूं.